दोना पावलाच्या हवाई दर्यादेगेर बुधवारा सांजे 23 वर्षाची इंटर्न बायल दोतर गौरी नारायण हिची कूड दुबावी स्थितीत मेळ्ळी। पणजी पोलिसांनी कूड ताब्यात घेऊन ती पोस्टमॉर्टमा खातीर जीएमसीत धाडली। पोस्टमॉर्टम अहवाला उपरांत मरणाचे कारण स्पष्ट जातले। मजगती भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी इंटर्न बायल दोतोराच्या मरणाच्या चौकशीचे आदेश दिल्या। पोलिसांनी असैमिक मरण म्हणून नोंद केला। मेळिल्ल्या माहिती प्रमाण मूळ केरळची ही बायल दोतर गोय वैजकीय महाविद्यालयात इंटर्नशिप करताली। हवाई दर्यादेगेर बायलेची कूड आशिल्ल्याची माहिती मेळ्ळे उपरांत पोलिसांनी घडणूक थळार वचून पंचनामो केलो आणि कूड पोस्टमॉर्टमा खातीर धाडली। बायलेच्या कुडीचेर जीएमसी इंटर्नाचो युनिफॉर्म लेगीत आशिल्लो। पुलिसांक घडणूक सुवातेर इंजेक्शन आणि विखाची बाटली सापडल्या। हाका लागून विखारी इंजेक्शन टोचिल्ल्यान तिका मरण आयला आसूं येता असो दुबाव आसा। कांय म्हयन्या पयलीं तिने आत्महत्या करपाचो यत्न केल्लो अशी माहिती पुलीस सुत्रांनी दिली। हाका लागून तिच्या मरणाविशीं दुबाव आसा। तिने आत्महत्या केली काय हे प्रकरण एक घातपात आसा हे विशीं पुलिसांचो तपास सुरू आसा। पुलिसांचो तपास सुरू असतानाच भलायकी मंत्र्यांनी लेगीत चौकशीचे आदेश दिल्या। हवाई दर्यादेगेर ती एकलीच आयिल्ली काय हेर कोणा वांगडा आयिल्ली, कशी आयिल्ली हाची चौकशी पुलीस करतात।